Psalm chapter 126 verse 5. Duka golonumta tigitaunga unlunteli. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कष्ट तुवे मेजल्याय, मुझी दुःखां तुझ्या सिसलेन बरोवन दवर. Psalm chapter 116 verse 8. ताणे म्हाका मरणांतलो वटयला, म्हज्या दोळ्यांतली दुःखा पसून काडल्यात आनी आदलोन पडना जावं म्हजी पावलां राखल्यात. Exodus chapter 3 verse 7. आणि सरेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचे दर्दिलपण पळयलां. ताका दगदितल्या अधिकारांत हांव सुटका मेळचे खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या. तांची दुःखां म्हाका कळीत आसा. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेत तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 27 verse 1. सरेस्पोर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय? सरेस्पोर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय? Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेत तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Revelation chapter 7 verse 17. कित्याक सिंहासनार असलेली शेळी तांचो राखणो जातली, तीच तांकां जीव दितल्या उदकाच्या झरी झरशी ओडटली आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुःखां पुसून काडतलो. Psalm chapter 119 verse 135. तुझ्या मुखामळचो पडजल तुझ्या साकराचेर फांकय आनी तुझे कायदे म्हाका शिकय. Matthew chapter 5 verse 4. रुदान करतात ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो. Psalm chapter 145 verse 19. आपणा भिवून चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सरेस्परा म्हजो जीव निवार, तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायेतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कश्ट तुवें मेजल्याय, म्हजी दुःखां तुवें सिसलेन बरोवन दवर. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें बावरतान तुमी मागता ते सगळे तुमकां मेळटले. Psalm chapter 116 verse 8. ताणे म्हाका मरणांतलो वटयला, म्हज्या दोळ्यांतली दुःखां पुसून काडल्यात आनी आदलोन पडना जावं म्हजी पावलां राखल्यात. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 17 verse 6. देवा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजवाक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 12 verse 5. जुलूम भोगतल्या निरादऱ्या खातीर, हस्कार सुस्कार तोडतल्या दुबळ्या खातीर हांव आतां उरतलो म्हणटा सरेस्पोर. ती अत्रेकता ते तारण हांव तांकां दितलो.